इसायास 57 आवेसूर देवाक मानवलोली मनशां मरतात पूण कोण तांची पर्वा करिना. भक्तिवंत मनशांक उबारून व्हरतात पूण देवाक मानवलोल्या मनशांक वायटांतली निवारूंक तांकां उभान वेली म्हूण कोणूच समजना. तुमकां शांती भोगूंक मेळटली. जीं कोण नीत मार्गान चलतात तांकां मरणांत विसव मेळटलो. मुर्ती पुजे आड. पूण तुमी गाडयांच्या भुरग्यानो याद फुडें पोदवाराची आनी शिंदोळकेची सोंसत तुमी. कोणाच्यो मस्कऱ्यो करतात तुमी. तोंड उगडून कोणाक म्हूण जीब भायर काडून दाखयतात. पातकाची भुरगीं बाळां न्हय काय तुमी. फटकिरी जात न्हय तुमची. सिंदूर रुखां तळां आनी खंयच्याय पांचव्या हिरव्या झाडा पोंदाक कामसार करतात तींच न्हय काय तुमी. आनी व्हाळांनी खोडपांच्या खांचींनी तुमच्याच भुरग्यां बाळांचें बलिदान करतात न्हय तुमी. तर व्हाळांतले गुलगुलीत फातर जातोले तुजो वांटो. वय तेच जातोले तुजें दायज. तांकां तुवें पिण्याची अर्पणां केलीं. तांकां दाण्याच्योय बेठवण्यो केल्यो. आनी हांव प्रसन्न जातलो कितें. एका भोव उंच पर्वतार चडून तुवें तुजें हांतूर्ण सोडून घालें. तुजीं बलिदानां भेटोवंक थंयसरी तूं चडून गेली. दारा फाटल्यान आनी दाराच्या खांब्या फाटल्यान तुजी खुणां उबारून दवरली. वय म्हाका पाट करून तुवें तुजी कूड विंगडी केली आनी बिशाणें रून सोडून ताचेर तूं आड पडली. जांचे कडेन आड पडूंक तुका आवडटा तांचे लागीं तुवें फायद्याची कोबलाट केली. तांचें विंगडेपण दोळ्यांनी भोगून परतून परतून तांचे लागीं शिंदोळकी केली. आंगाक तेल आनी दोमदोमीत परमळ लावून तूं मोलेकाशी गेली. तुज्या दुतांक तुवें पयस पयस धाडले. खोल खोल पाताळा पर्यंत तूं देंवून गेली. पयस पयस पयणां करून तूं थोकली. तरी कसलोच फायदो ना अशें तुवें कदींच म्हणूंक नाय. तुका नव्यान जीव भरलो म्हूण पळयोवन तुजी आदली चाल तुवें सोडूंक नाय. कोणाची तुका भिरांत दिसली. कोणें तुका भेकडायली. ना तर कित्याक म्हूण म्हाका सोडून दिलोय. कित्याक म्हूण म्हजो उगडास धरूंक नाय. तुज्या मनांतलो कित्याक म्हाका सारकोच भायर घालोय. खूब वेळ हांव ओगोच रावलो देखून तुवें म्हजें भें धरूंक नाय कितें. पूण आतां हें तुजें प्रामाणीकपण कसलें तें उकडापें करून दिता. तुवें केलां तितलेंय कित्याकूच उपकारचें ना. तूं आदार मागून उलो मारताय तेन्ना तुजे भोंवती एकठांय केल्ल्यो तुज्यो मुर्ती तुका सोडूंक येवन वाऱ्यान त्यो उबून वेतल्यो. एक फूंक तांकां उबान व्हरतली. पूण जीं कोण म्हजेर विस्वास ठेवतात तीं हो देस आपलें दायज म्हूण जोडून घेतलीं. म्हजो पवित्र दोंगर आपणाचे हातीन करतली. अशक्तांक दुबळ्यांक सोडवून भरून हाडात वाट मेकळी करून दियात. म्हजे पोरजेचे वाटेवेल्यो
सगल्यो आडकोडी काडून उडयात अशें तो म्हणटलो. कित्याक जो सासणांक जिवो आसा आनी जाचें नांव पवित्र, तोच व्हरतो आनी श्रेश्ठ परमेश्वर अशें उलयता. उंचल्या आनी पवित्र जाग्यार म्हजें ठिकाण, पूण खोंती बरीत आनी खाला पडलेल्याय मनशां सोवें हांव आसां. खाला पडलेल्यांक हांव उबारतां, खंतोवलेल्यांक हांव नव्या जिवान भरतां. कित्याक सदां सदां गुन्यांव करीत रावूंक म्हाका मोन ना, सदां काल राग धरून रावची म्हाका खुशी ना. ना तर म्हजे फुडें मनशाचें मोन मोडोन पडपाचें, हांवेंच रचलेलो जीव विरून वचपाचो. तांच्या खोटेपणाक आनी स्वार्थाक लागून हांव तिडलों. रागान हांवें म्हजें तोंड परतिलें आनी तांकां शिक्षा दिली. तरी पूण निबोर मानीची जावन आपणाक जाय तीच वाट तांणी धरली. तांची चाल हांवें देखल्या, पूण हांव तांकां बरी करतलों. तांकां हांव बऱ्या मार्गार व्हरतलों. तांकां आनी तांचे पासत दूख करतल्यांक म्हजी भरपूर बुजवण दितलो. आनी अशी तांच्या वंटांतली वाखाणणी उपजयतलो. शांती पयशिल्यांक लागशिल्यांक शांती म्हणटा सर्वेस्पर. होय, हांव तांकां बरीं करतलों, पूण खोटी मनशां उचामोळ जाल्ल्या आनी थोण रावूंक शकना तसल्या दर्या सारकी. ताची उदकां शेवटून उडयतात, फकत चिखोल आनी मेळ. खोट्या मनशांक शांती ना म्हणटा म्हजो देव. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.